पळय सेंट्रलानसून 200 रुपया सिलिंडराचेर देंवयल्या. बरी गजाल आसा ही सेंट्रला कडसून जी बातमी सगळ्यांक येयल्या की 200 रुपया. आतां आमी आयकोंक येयला की आमचे गोवा गव्हर्मेंट आसा ते आनीक 200 रुपया एड करून म्हणजे 400 रुपया जाले कमी अशें म्हणून. बरी गजाल आसा. हे राखीचो कितें राखी गिफ्ट म्हणून आमच्या चीफ मिनिस्टरान ताका अशें म्हटलें. राखी गिफ्ट म्हणून म्हणटा हांगा बायलांचेर अत्याचार कितलो जाता. राखी गिफ्ट म्हणटा ते 200 रुपयाचे सिलिंडराचे देऊन तूं राखी गिफ्ट म्हणटा. झेत मारता. इलेक्शना वेळार तुवें 3 सिलिंडर दितलो म्हणटलो फ्री. 3 सिलिंडर फ्री दिता म्हणून सांगलेले. खंय गेले ते 3 सिलिंडर. ते मेळना तुका राखीक जावं चवथीक जावं दिवाळेक मेळना तुका दिवपाक. कित्याक बंडलां मारता. आतां हे जे कमी केला इतले पयशे जे कमी केल्या ते फक्त लोकसभेच्या इलेक्शनाक दोळ्या समोर दवरून हो जुमला हो यांचो जुमला आसा आनी हेका लागूनच हे 200-400 कमी करपाचो प्रयत्न. आमचे चीफ मिनिस्टराचे न्हू कांयच हितून खरें धरपाचें ना. तो आज एक म्हणटा फाल्यां तो ना म्हणूंक ना म्हणटा. आज म्हणटा तो फाल्यां ना म्हणूंक ना. ते इलेक्शनाक लागून आमी केल्ले म्हणटा. एका वेळार म्हटलें तेणें कोणी तरी रिपोर्टरान ताका विचारलें 3 सिलिंडराची कितें जालें काय म्हणून एका रिपोर्टरान ते मागीर पळोवया म्हणून म्हटलो आनी चलत रावलो तो. म्हणजे कितें अरे 3 सिलिंडर दिता म्हणून सांगलेलें तुवें बायलांक. राखी जर तुका राखीचे गिफ्ट दिवंक जाय आसले ते 3 सिलिंडर सुद्दां तुमकां हांवें दिले. घरांनी 3 सिलिंडर फ्री म्हणून म्हाका दिवपाचे म्हणून ऑर्डर काडची आसली. राखी गिफ्ट म्हणून हेचे 200 रुपयाची लोकांक भीक घालता तूं. हय लोकांक दिसता तूं खातलो इतलें सगळें आनी लोकांक हे देशी चिमटी काडून दिता. बेश्टोच म्हणिना तुका पुडयांचो दोतर. तुका लोक पुडयांचो दोतर म्हणटा. आनी आतां म्हाका सांगपाचें मागीर दिसता की 200 रुपयाचें तुवें पळय कमी केला न्हू. हें तुवें खरें म्हणलें जाल्यार लोकांक खबर आसा इलेक्शना पुरता तुवें हें केल्लें आसा आनी तूं रोखडोच आसा तसो 50, 550 ना 100 रुपया वाडयतलो, 60 रुपया वाडयतलो, 70 रुपया वाडयतलो आनी जम्म करून 1,500 तूं व्हरतलो. हें बी लोकांक खबर आसा. हे सगळे तुजे देखावे पळया ते तुज्या पुरता तुका बरें दिसता.